प्रीतीच्या भुरग्यांनो, देव बरो दीस दिवं तुमकां आनी माये मोगाचो येवकार आयचे भावार्थाचे शिकवणेक. आयच्या सोबीत दिसा पासत आमी देवाक दिनवासुया. सुरवातेक आमी एक ल्हान मागणें करूया. सगळीं उबी रावुया, हात जोडुया आनी बरोबर मागणें करूया. Let's pray. The sign of the cross. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. सुरवातीचे मागणे. सर्गीच्या बापा, तूच म्हजो रोचणार आनी जीवदातार. दर दिसा तूं म्हाका राखताय आनी म्हाका सांबाळताय. ह्या वेळार तूं हांगा हाजीर आसा देखून हांव तुका आर्गां दिता. तुजो एकलोच पूत जेजू आमकां ओपून दिलोय म्हूण तुका दिनवास आनी वाखाणणी बापा. म्हज्या आवय बापायक आनी गोडच्यांक तुज्या उप्पोट पेसावांनी बोर. आमच्या पाद्रींचेर, शिक्षकांचेर, संदेशकारांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तांकां जानवायेन आनी कुडपेन बोर. दोनया, आयज जे हांव शिकूंक वेता ते म्हज्या काळजा मनाक उजवाड जावं आनी ही शिकोवन दिसपोटी वेव्हारान घालूंक तुजे कुडपेन म्हाका बोर. तुज्या मोगान म्हाका वाडय आनी सदांच तुजी सेवा करूंक म्हाका निर्मी. हे मागणें कोत्ता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. Amen. Children, let us thank God through this action song. Sing aloud and take part in the song. Grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. To him be glory, glory, glory. Grow now and forever. Grow now and forever. Amen. To him be glory, glory, glory. Grow now and forever. Grow now and forever. Amen. Oh, here we go, Risers! Yeah! Just getting started up in this place. You guys ready to come in? Right here. Here we go. Here we go. Grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. To him be glory, glory, glory. Grow now and forever. Grow now and forever. Amen. To him be glory, glory, glory. Grow now and forever. Grow now and forever. देव बरें करूं भुरग्यांनो. आतां सगळीं बसूया. भुरग्यांनो, तुमी गेल्ल्या पाठांत संस्कारां वरवीं आमी पवित्र सोबेन कशीं वाडटाव हें शिकल्यात न्हय. तर आमकां देव कृपा ह्या संस्कारां वरवीं मेळटा म्हूण आयज आमी ह्या पाठांतल्यान शिकतल्याव. Today's lesson is about the grace from God which we receive through sacraments.
आईच्या पाताचे नाव जावन आसा संस्कार आमकां देव जिवीत दिता. Sacraments give us God's grace. आईच्या पाताचो हेतू जावन आसा देव कृपा आमचे थंय सांबाळूंक आनी हेच कृपेन वाडूंक आबा बापाक सदांच उलो मारूंक शिकूंक. भुरग्यांनो, ह्या चित्रांत तुमकां कितें दिश्टी पडटा? एक भुरगें दुसऱ्या भुरग्याक दान वो भेट दिता. भुरग्यांनो, आमी कोणाक दान वो भेट दिताव? जांचो आमी मोग कोत्ताव तांकां आमी दान दिताव. आनी ह्या दाना वरवीं कितें जाता? आमचो मोग अदीक वाडटा. एके भाशेन दाना वरवीं आमी आमकांच दुसऱ्यांक दिताव. भुरग्यांनो, तुमकां दान मेळटोच तुमकां कितें भोगता? तुमकां खुशालकाय भोगता न्हय? आनी तुमचें दान पळोवन तुमी संतोसतात. खरेंच भुरग्यांनो, देवान आमकां ह्या संवसारांत जायतीं दानां फावो केल्यांत. हीं सगळीं दानां जावन आसात मनशां, जनावरां, मोलोब, पृथ्वी, वनस्पती आनी पर्यावरण. हें सगळें देवाच्या मोगाच्यो खुणा म्हूण आमकां दाखोल करता. हें आमी सोत मानताव न्हय? ओय, त्या भायर आनी एक व्हडांतलें व्हडलें दान देवान आमकां दिलां. तें जावन आसा ताचो एकलोच पूत जेजू. आनी त्याच जेजूचें आसणें संस्कारां वरवीं आमी अणभवताव. संस्कार देवाचीं व्हडलीं दानां आमकां. तांचे वरवीं आमकां जेजू मेळटा. आनी जेजू आमकां बापाचीं भुरगीं करता. बापाक मानताव तसलीं करता. जेजू आमकां कृपेवंत करता. दुसऱ्या उतरांनी आमी म्हणटाव संस्कारां वरवीं आमकां कृपा मेळटा म्हूण. कृपा म्हणजे देव जिवीत आमचे थंय. एके भाशेन तोच देव ताचो पवित्र आत्मो आमचे थंय येता आनी आमी देवाक मानता. देवाक बरीं दिसता तसलीं आमकां कृपेवंत करता. हेंच आमकां पवित्र पुस्तकांत भाग्यवंत पावलू सांगता तें आमी उबीं रावन चिंतान आयकुया. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. 8 वळी 14 ते 16. देवाचो आत्मो चलयता तितली देवाची भुरगीं. आनीक एक पावट भिरांतीक सापोवचे खातीर गुलामपणाचें मोल तुमी घेवंक ना. पूण देवान आपणायलेलीं भुरगीं जावचे देणे तुमकां दिला. ताका लागून आबा म्हणजे बापा अशें व्हडल्यान उलो मारूंक जाता. आमी देवाची भुरगीं म्हूण परम आत्मो आमच्या आत्म्या सांगता
आपुणूच गोवाय दिता. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. भुरग्यानो, हे देवाचे उतर आमकां दिसपट्या जिवितांत कशी पोरी जिवाल दवरता ते आतां एका ल्हानशा देखाव्या वरवीं पळोवया. भुरग्यानो, बारीकसाणेन पळयात ह्या तरणाट्याक. तो कितें कोत्ता तो? एक झाड सुकता ते व्हरून उदकाशी दवरता. भुकेलेल्या सुण्यांक आपलें जेवण वांट्टा. ल्हान भुरग्याक आनी ताचे आवयक भिक्षा घालता. ताच्या शिक्षणाक आदार दिता. एकसुरी जाणटी आसा तिका केळीं व्हरून दिता. हे बायलेचो काट चड जोड तिका आदार दिता. हे तोरेन खुशालकायेन आनी मोगान तो दुसऱ्यांक आदार दिता. भुरग्यानो, हे सगळें बरें करूंक ह्या तरणाट्याक देव आपले कृपेन भरता. ताचे थंय देव जिवीत आसा आनी हेच जिवीत दुसऱ्यांक कश्टांत सांपडलेल्यांक तो दिता आनी तांच्या जिवितांत बदलणी हाडटा. जेन्ना आमचेर कृपा देंवता तेन्ना आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमच्या करण्या वरवीं गोवाय जाता. भुरग्यानो, संस्कार आमकां जिनसां बासांनी देवाचें जिवीत दिता. जिनसां बासांची कृपा दिता. जिनसां बासांनी आमी देवाक मानतात तसली करता. संस्कारां वरवीं देव आपणाकूच आमकां दिता आनी आमचे थंय कितें करता ते आतां चीक दिवन आयकात. थोडे संस्कार आमचेर देवाच्या मोगाचो शिक्को मारतात. म्हणजे हे संस्कार आमी एक फावट समारंभल्यार ते आमकां सासणांक देवाक मानता तसले करतात. खंयचे जायत ते? हे 3 संस्कार जावन आसात. स्नान,
थिरावणी संस्कार आणि देव मुनियाऱ्यांची संस्कारनी पवित्र स्नान घेतोच तू ससनाक देवाचे भुरगे पवित्र सोबेचो वांगडी जाता म्हणटोच तुझ्या नव्यान पवित्र स्नान घेवंक जायना तशेंच एक पावट थिरावणी संस्कार घेतोच तू सदांच जेजूचो गोवाय दुसरे पावट थिरावणी संस्कार घेवंक जायना एक पावट पाद्रीपणाची ओर्द घेतोच तू सदांच पाद्री नव्यान ही ओर्द तुज्यान घेवंक जायना म्हणटोच हे तीन संस्कार एक पावट घेतोच आनी घेवंक जायना थोड्या संस्कारांक मेलेल्यांचे संस्कार म्हणटात मेलेल्यांचे म्हणजे आमी पातकान मेल्ल्याव तेन्ना हे संस्कार आमकां जिवे करतात असले दोन संस्कार आसात पवित्र स्नान आनी प्राचीत संस्कार आमी पातका वरवीं देवाचे दुस्मान आसल्याव तेन्ना हे संस्कार आमचे पातक बक्षितात आनी देवाचे इश्ट देवाक मानता तसले आमकां करतात आमकां कृपा दितात आनी आमकां जिवे करतात हेर 5 संस्कार आमी देवाचे इश्ट आसाव ते ओदीक इश्ट करतात आमची कृपा वाडयतात आनी जिवे आसात तांकां ओदीक जिवान भरतात आमकां जायते पावट जिव्यांचे संस्कार म्हूण पाचारतात भुरग्यांनो संस्कारां वरवीं आमकां कृपा मेळटा म्हूण आमी आतांच शिकल्या त्या भायर देव आमकां सदांच आपलो आदार दीत आसा पवित्र आत्मो जिन्सांच्यो बऱ्यो वस्तू आमकां सुचोयत आसा जिन्सांच्या वायटाचेर जैत व्हरूंक जेजू आमकां बळ दीत आसा त्या देवाच्या आदाराकूय आमी कृपा म्हणटाव पूण जेन्ना हो आदार देव आमकां गरज तेन्ना दिता त्या खातीर हे कृपेक आमी येती वेती कृपा म्हूण पाचारताव दुसऱ्या उतरांनी आमकां गरज तेन्ना देव आमच्या सांगाता खेरीत भाशेन उबो आसता भुरग्यांनो आयज जे आमी भावार्थान शिकल्याव ते आमच्या मनान घालूंक पवित्र पुस्तकांतली एक वळ सदांच आमच्या मनांत दवरुया देवाची भुरगीं म्हूण आमच्या कन्या वरवीं गोवाय जाता भुरग्यांनो तुमी सगळ्यांनी हे संस्कार पवित्र स्नान ख्रिस्त प्रसाद आनी प्राचीत संस्कार घेतला म्हणटोच तुमी कृपेवंत जाल्यांत आनी देव जिवितांत भरल्यांत तर आमच्या जिवितांत आमी कितें करूंक गरज आमच्या आवय बापायक गोच्च्यांक
शेजाऱ्यांक आनी वडिलांक रेस्पेद आनी मान दिवंक जाय. ह्या दिसांनी जायत्या जाणांक नोकरी मेळ्ळो ना, दुडू ना, जेवण, न्हेसप, पांघरूंक विकतें घेवंक पयशांची गरज. तांकां आमचे कडेन आसा जाल्यार थोडें पूण दान करूंक गरज. जाणट्यांच्या, गरजेवंतांच्या, दुबळ्यांच्या, एकसुऱ्यांच्या आनी वाटसुऱ्यांच्या आदाराक पावूंक जाय. सोर भोंवती नितळसाण सांबाळूंक, झाडां लावंक, मोनजातींक जेवण दिवंक असल्यो ल्हान ल्हान बऱ्यो कोरण्यो करूंक जाय. कोरोना पिडेक लागून सगल्यांचेर आकांत आयलोलो आसा. एकामेकाची फोन करून खबर घेयात, अदीक करून जाणट्यांची. चुकलेल्यांक बोगसूंक शांती, खुशालकाय शिपडावंक गरज. म्हज्या घरांत, सरभोंवतणी, वाड्यांत आनी समुदायांत. आमचे लिसांव ध्यान मोन लावूंक, ऑनलायन क्लासींक हाजीर आसूंक, दिसपोटी मागणी तेर्स करूंक, देवाचें उतर वाचूंक, संकश्टांत सांपडलेल्या खातीर मागूंक, भोव करून कोरोना पिडेंत कश्टवतल्या खातीर मागूंक, जेजूची वळख म्हज्या कोरण्या वरवीं दुसऱ्यांक पावोवंक, माद्री, पाद्री आनी सगल्या भावां भयणां पासत मागणें करूंक, दुयेंत आसा तांची सेवा करूंक बापान म्हाका देव जिवीत दिलां. भुरग्यांनो, तुमच्या अभ्यास पुस्तकार सकयल दिल्ल्या विचारांक जबाब बरयात. देव कृपा म्हणजे कितें? खंयचे संस्कार आमचेर शिक्को मारतात? खंयच्या संस्कारां वरवीं आमची पातकां बोगसतात? येती वेती कृपा म्हणजे कितें? शेवटाचे मागणे. आबा बापा, जेजूच्या नांवान तुझे बेसांव घाल आमच्या चिंतनाचेर, उतरांचेर आनी कोरण्यांचेर. कोरोना पिडेक लागून कश्टवतात तांकां बेगीनच तुजी पेकोवणी फावो कर म्हूण खालतिकायेन आमी मागतांव. संस्कारा वरवीं सगल्यांक आमकां तुजे कृपेन भर. सदपदवेदार बापा, आख्ख्या मनशाकुळाक तूं राख आनी सांबाळ आनी हे पिडेंतली आनी वायटांतली आमकां निवार. पिरायेन, गिन्यानान आनी ओत्मीक वाटेन वाडोवंक तुजे कृपेन आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी जानवायेन आमकां भर. तुजे ल्हानवीक आनी खालते भुरगे तुका मानता तसले म्हाका कर म्हूण बापा तुजे लागीं मागता. आमेन. We are a family.
whose hearts are blazing. So let's raise our candles and light up the sky, praying to our Father in the name of Jesus. Make us a beacon in darkest times. Carry your candle, run to the darkness, seek out the hopeless, deceived and poor, and hold out your candle for all to see it. Take your candle, go light your world. Take your candle and go light your world. To the darkness, seek out the confusion. Hold out your candle for all to see it. Take your candle and go light your world. Take your candle and go light your world. Take your candle. And go light your world.